ऑपरेशन सिंदूर ज्या पद्धतीचो घुसखोरांनी म्हणजे सोडून काढून हिंदू दादल्याचेर जो गोळीबार केल्लो आनी वयल्यान तेणें जालें मोदीजी को जागे बताव हें जें सांगिल्लें आनी त्या सगळ्या घुसखोरांक सोडून काढून तांकां मारले आनी त्या ऑपरेशनाक ऑपरेशन सिंदूर हें नांव दिलें. आनी अशें म्हटलां की सिंदूर नहीं मिटने दूंगा, आमच्या भयणीचो सिंदूर आपूण केन्नाच मिटून घेवचो ना. त्या ऑपरेशन सिंदूर फाटलें थीम आशिल्ली आनी ताकाच लागून ताका ऑपरेशन सिंदूर हें नांव दिल्लें. म्हणून आज 1 वर्स पुराय जाता आसतना अशा पद्दतीचो इन्सिडंट हो आमच्या देशात परत केन्ना चिंतून सुद्दां जावचो न्ही. हाज्या खातीर पुराय आमचे सेक्युरिटी फोर्सीस ऑल डिफेन्स सेक्युरिटी फोर्सीस खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता आनी जो बदलो घेवपाक जाय त्याच पद्दतीन माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल सैन्यानी वचून तो बदलो घेतलो. हांव तांकां सॅल्यूट करता. हांव त्या सगळ्या सैन्यांचें अभिनंदन करता जेंच्यांनी बदलो घेतलो त्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आनी सातत्यान आमी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर हांच्या लिडरशिपीच्या सकयल ह्या देशांतली घुसखोरी ही सोंपोवपाक शकले हें आमच्या खातीर गौरवाची गजाल आसा. म्हणून 1 वर्स पुराय जाल्याच्या बद्दल आमी जे त्या हितून लोक सामान्य मनीस जे शहीद जाले, सामान्य मनशाचेर गोळीबार जालो, फक्त तेंचो जीव गेलो, तांकां आज याद करता परत एकदा. तांच्या फॅमिलीच्या बरोबर आयजूय आमी आसा दाखोवपा खातीर आमी तो DP जो चेंज केला म्हणजे प्रधानमंत्र्या पासून ते ऑलमोस्ट सगळ्या लिडरांनी चेंज केला की आमी हो क्षण विसरूंक ना आनी हो क्षण परत कदापि विसरचे ना हे दाखोवपा खातीर आमी आमचो DP चेंज केला. सर साकोटा हांगासर ती वाघिणीचो सर डिकम्पोज बॉडी मेळ्ळ्या. सो सर आतां तरी हाजो रिपोर्ट जो आसा पळय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडल्यान येतलो ताज्या उपरांत सर ती वॉटर बॉडी स्टडी जावपाक जाय कारण जावपाक जाय आशिल्लें. हांव पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक इन्स्ट्रक्शन दिता. बरें सर तिकडेचे लोक आंदोलन करतात.